थंय पण मातशें लक्ष दी कोण ते शॉपकीपर आहा त्यांचे मातशें लक्ष द्या मातशें हे कोण काढून घ्या पुजा हे काढतो का मागीर लेवल जालें मयूर आता 10 दीस जाले गटर साफ स्लॅबी जाय गटर मातशें तो कॉन्ट्रॅक्ट सुनील सुरेश आता एक आता तुमचो मेंबर उलयता ते पयलीं खाता म्हणटा हांव घेवपाक लागला आनी प्रूफ करपाक लागला आमकांय कळोंक जाय कोण खाता कळोंक जाय न्हू कॅमेरा दिसले म्हणून कितें उलयलें म्हणून जायना एक बायट घेतले क्रॉस रोडार जावन मिडिया दिसली काय ना तुमचे मेंबर येतात नाका जाल्लेले उलयतात ते पयलीं आसता ना कळोंक जाय कॅमेरा दिसले काय ना खंयचे कोण कितें खाता हे खाता तुमचोच मेंबर उलयता ते पयलीं खाता म्हणटा कोणा बद्दल नांवां घेवपाक लागला आनी प्रूफ करपाक लागला आमकांय कळोंक जाय प्री मॉन्सून वर्क्स इम्पॉर्टंट पिरियड आसा आनी प्री मॉन्सूनाची जी कामां आसा आनी स्टार्टींग विथ तुमकां सगळ्यांक खबर आसा डिसिल्टिंग वर्सान वर्सा जावपाची गरज आसा आनी ते दर वर्सा आमी घेता पण ह्या वर्सा तुमकां एक वेगळे दोन प्रॉब्लेमॅटीक सिच्युएशन फर्स्ट थिंग म्हणटकूच अंडरग्रावंड केबलिंग वर्क आनी ते जाल्या कारणान काम 15 पेक्षा चड वाडलेलें आसा आनी दुसरी गोष्ट बिकॉज ऑफ कोड ऑफ कंडक्ट जी आमी प्रोसिजर सुरवात करपाची आसली तितून जर ऑफिशियली जावपा खातीर मातसो जो स्ट्रेचिंग टायम जालो तितून खरेंच कमी टायमा भितर चड कामां आमकां करपाचे प्रसंग येयल्ले आसा आनी म्हाका दिसता टीम हॅज टेकन इट व्हेरी सिरियसली आनी म्हणूनच काय जायना ECIन जर आमकां परमिशन घेवन डिसिल्टिंग गेल्या 8 दिसां पासून म्हाका दिसता टुडे इज द 9th डे वी हॅव स्टार्टेड विथ द डिसिल्टिंग वर्क इन द मार्केट आनी म्हाका दिसता त्या वेळार जे कितें आमकां अडचणी मेळिल्ल्यो आसा की थोडे बाबतीचे जे कितें टेक्निकली आमकां जे प्रॉब्लेम्स येयल्ले आसा आयज आमची फूल टीम इन्क्लूडिंग द इंजिनियर्स कॉन्ट्रॅक्टर्स आनी जे अंडरग्रावंड केबलिंग वर्क केल्लें आसा ते इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट अलॉंग विथ माय मार्केट चेअरमॅन वायस चेअरपर्सन सगळ्यांक घेवन हांगासर सर्वे केल्ले आसा इनचार्ज ऑफ दीस मार्केट एरिया सुपरवायझर हांगासर डेवलप हे आसा आनी जे कितें प्रॉब्लेम जाल्ले आसा तेचो विचार केल्लो आसा ते हायलायट केल्ले आसा आनी म्हाका दिसता त्या दिशेन तांकां ते एक जबाबदारी दिल्ली आसा की बेगीन बेगीन सायमल्टेनियसली डिसायड द डिसिल्टिंग वर्क दॅट विल बी कंप्लीटेड इन व्हेरी शॉर्ट पिरियड ऑफ टायम जे आसा डिसिल्टिंग त्या कामाची आमी पाहणी करपाक गेल्ले मेन म्हणजे कोड ऑफ कंडक्ट चेअरपर्सनान सांगले पण तेंच्यांनी मेळोन ही NOC जी आसा ती ऑलरेडी हाडलेली आसा आनी काम सुरू केल्लें आसा काम जर सुरू करूंक ना जाल्यारूय बोळ आसता आनी केलो जाल्यारूय बोळ आसता हें तुमी म्हाका दिसता मिडिया थ्रू पळयलां आसतलें पण बरें काम जावचें त्या खातीर आनी विथ NOC जावची कारण केल्लें काम सुरू आनी NOC नासलें जाल्यारूय बोळ आसतलो आसलो पण तरी सुद्दां एक सारके रितीन जावचें रितसर जावचें म्हणून काम ऑलरेडी सुरू केलां विथ NOC आनी बरे तरेन काम सुरू जाल्लेलें आसा मार्केटाचो रिस्पॉन्सूय बरो आसा मेन म्हणजे शॉपकिपर्स आसा वेंडर्स आसा तेंचो रिस्पॉन्स बरो आसा मदीं मदीं खंयचे अडखळे येताले कारण अंडरग्रावंड केबलिंग चालू आसलें आनी ह्या कारणान खंय खंय मदीं पायपलायनी गेले थंय ते गटर चॉकअप जाताले खंय ना खंय सो ते ओपन करतकूच जेन्ना आमच्या एका कळ्ळें कॉन्ट्रॅक्टराक कळ्ळें मोरजकराक तेन्ना तेणें आमकां रिपोर्ट केलो ते हेचे प्रमाणे आमी चेअरपर्सन वायस चेअरपर्सन हांव अशें आमी मेळोन परत पळोवपाक गेलीं आतां कशें आहा वेंडर्स ऑलरेडी बसलेले आसा आनी काम जें आसा तें सांजचें चालू जाता त्या टायमार आमी वेंडर्सांक आनी कॉन्ट्रॅक्टराक सांगलां तशेंच लायन जो कॉन्ट्रॅक्ट करपी आसलो अंडरग्रावंड तेकाय सांगलां यो सांजचो कारण ओपनिंग करून तें कळटलें भायरच्यान पळोवच्या पेक्षा प्रॅक्टिकली जेन्ना पळयता तेन्ना सारकें कळटलें कितें अडखळो आहा तो आनी त्या रितीन काम जें आसा तें सुरवात पर्यंत जातलें